देव बरो दीस दिवन आमकां असो मेस्तांक. चड आनी चड लोकान आपणाचो पाटलाव करी जाय म्हणून जेजू फोटकिरी बासावणी दिवन कोणायकी बुलयना. बगर तो जावन आसा सत आनी सत कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजूचो जर तर तूं पाटलाव करताय जाल्यार तुका कश्ट सूख उरले नात. आज जायतीं जाणां बुलोवन पडल्यात भाव भयणीनो. जर तर जेजूचो तूं पाटलाव करशी जाल्यार तुका कसलेच कश्ट येवचे नात. सगळे गुलो बसून तुमकां मेळटात म्हणून थंयसर सांगता आसतना आमकां गोड गोड उतरां बरीं लागतात आनी आमी तांचो पाटलाव करता. पूण जेजू क्रिस्त आमकां सांगता गुलोब न्ही बगर खाणटे आसात, बगर खाणटे ह्या संवसारांत तुमकां मेळटाच पूण गुलोब सर्गा राज तुमकां आसा आनी तें सर्गींचें राज तुमचे भितर हांवें दवरलां. सासणीक जिवीत हांवें तुमचे भितर दवरलां. तुमचो भावार्थ कितें? जेजू क्रिस्ता थंय तूं मेलाय, जेजू क्रिस्ता थंय समाधी, जेजू क्रिस्ता थंय पुनर्जीवन पण जेजू क्रिस्ता सांगता तूं सर्गार आसाय. बगर तुजो आत्मो ह्या सर्गार त्या निवासांत आसा. जेजू थंय तूं एक जाल्ले वरवीं सर्गीचें निवास तुजें जाला म्हणून जेजूच्या त्या राजांत रावचें भाग आमकां जेजू क्रिस्तान फावो केला. हो जावन आसा आमचो भावार्थ भाव भयणीनो. हांगासर जेजू म्हणटा तुजे माथ्याचे केस लागून नाश जावचे ना बगर तुवें तें सस्नाक उरयताय म्हणून जेजू भासयता. कशें तें साध्य? आमच्या चिंतपा प्रकार आमी चिंतल्यार तर मरण ना अंगी जेजू क्रिस्ताक सत्मानल्या खंडीत आत्मीक रितीन मरण ना भाव भयणीनो. बगर आत्म्यांत जीव जोडलेल्या हरी एकल्याक सासनीक जिवीत आसा. जेजू परत येता आनी आमची कूड पुनर्जीवन जाता. हांगासर म्हणटा माथ्याचे केस लेगून नाश जायना म्हणल्यार नश्वर कूड खरी पूण नश्वर जाल्ल्या कुडीक परत जीव जेजू दिता आनी जेजू क्रिस्त ताच्या उतरांनीच म्हणचें आमकां आयकूंक मेळटा. जेजू म्हणटा जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो जीव होगडायता पूण जो कोण म्हजे पासो तो आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता म्हणटा. वय जेजू खातीर कश्ट दगदणी सोंसुल्ले आमी शीस पळयता. जायतीं जाणां जेजूचे पाटलावदार थंयसर रोमांत आमी पळयल्यार जायत्या लोकांक थंयसर चक्रवर्ती न्यूरोन थंयसर उज्यांत घालें, सिंहाच्या दोलींत घालें आनी हे सकड कश्ट तांणी कित्या पासून सोंसले म्हळ्यार तांकां थंयसर बरोवसो आसलो, निरीक्षा आसली एकच म्हाका सासनीक जिवीत आसा. जेजू क्रिस्त म्हज्या पासत येता आनी म्हाका पुनर्जीवनपण आसा. म्हाका तो उठयता, ताच्या सांगाता तो गोपान घेता आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा जर तर असले कश्ट दगदणी येता आसतना तुमकां निते सभेचेर तुमकां रावयल्यार तुमी त्या वेळार कितें उलोवचें म्हणून आतांच चिंतिनाकात बगर त्या वेळार म्हजो आत्मो तुमकां धैर्य दिता म्हणटा. वय भाव भयणीनो आज त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार केल्ले आमकां शुभ वार्ते वरवीं जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा म्हणून जाणा जावन ताचो मोग अनुभव केल्या हर एकल्यांक तो पवित्र आत्मो आसा. जेजू क्रिस्ता विशांत शिकून न्ही बगर जेजू क्रिस्ताक अनुभव केल्ल्यांक मात्र ताका साक्ष जावंक जाता. कित्याक शिसांनी थंयसर 3 वर्सां जेजू क्रिस्ता विशांत आयकलें तशें सांगाता ते आसले पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताक तांणी भितर घेतलो भावार्था वरवीं तांचे भितर ती पवित्र आत्मो निवास केलो थवळ तांकां जेजू क्रिस्ताची साक्ष जावंक साध्य जालें. आज भाव भयणीनो आमी जेजू क्रिस्ता विशान न्ही बगर जेजू क्रिस्ताक अनुभव करतना मात्र आमकां साक्ष जावंक साध्य. आमेन.